व्हॉलीबॉल गेम सांगची म्हटल्यार की ही पयली स्लो गेम असली बट आतां इतली फास्ट जाल्या की आनी हे गेमीन 6 प्लेयर खेळटा भितर आनी ऑपोजीट टीम तशेंच भायर ते सबस्टिट्यूटूय आसता आनी भितर मिन्स डिफरंट आसता एटॅकर आसता ब्लॉकर आसता सेटर आसता आनी जी गेम मेन जो आसता ती टिमीन सांगचें म्हटल्यार जो सेटर आसता तो मेन आसता आतां भुरगे स्मॅशींगूच मारूंक सोदता बट सेटर कोण जावपाक सोदिना सो जे मेन बट जो गेम खेळटा की तो सेटरूच आसता आनी तो मास्टर मायंड आसपाक जाय सारको. ओके. आणि तुम्ही बीच व्हॉलीबॉल आणि व्हॉलीबॉल हे खेळटा सो आमकां डिफरन्सीस सांगा बीच व्हॉलीबॉल आणि व्हॉलीबॉल नॉर्मल अशी गेम. बीच व्हॉलीबॉल म्हटल्यार बीच व्हॉलीबॉल ही मातशी चड डिफिकल्ट गेम म्हटल्यार जाता कित्याक खबर आहा की दोनूच प्लेयरांक खेळची पडटा आनी इतलो प्रेशर आसता ते गेमीन की आतां ही ऑपोजीट टीम खेळटाना तूं ते कशें आसता की टार्गेट करता प्लेयराक एक जर समज तांकां दिसलो हो प्लेयर वीक आहा जाल्यार त्याच प्लेयराक ते सर्वीस घालता तशें आनी तुजेर इतको प्रेशर आसता मिन्स एका पॉयंटाक सुद्दां गेम वयता इतली आनी 8 मीटर ग्रावंड आसता तो आनी तुका सँड खबर आसा कितलो मुवमेंट कसो आनी टायर्डनेस भरपूर जाता आनी बीच व्हॉलीबॉल अशी गेम आहा की पावस सुद्दां पडलो जाल्यार तुजी गेम कंटिन्यू केदोय पावस पडो कितें आसूं आनी वताची सुद्दां तशीच केन्नाय आसता गेम.